आज TCP के आनी हेल्थाचे जे डिमांड्स आहे सगळे गोंयभर हेल्था कंडिशन कशें आसा तेतून जायना. दे आर ओनली डिपेंडंट ऑन GMC भायर तूं जर तर खंय गेलो जाल्यार द परिस्थिती इज व्हेरी बॅड. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर आमी उलयन थकले, आजी उलयतले एंड वी वॉन्ट टू टेल हिम इफ ही वॉन्ट्स टू टॉक ही हॅज टू टॉक, नाजाल्यार येना जात न्ही. आनी ताज्यान बरें कितें बिकॉज येवन तूं जर तरी बजट टू बजट जर तरी कांयच एश्युरन्स दिवपाक सोदना आनी कांयच करूंक सोदना. हॉस्पिटल इक्विपमेंट्सचा इश्यू आशिल्ले ते सॉल्व जाले नाय. गेल्या वर्साकूय स्टाफा इश्यू आसले. देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ. MTS शॉर्ट आसता, दोतोर शॉर्ट आसता. सम वे ऑर दी अदर देर इज शॉर्टेज इन एवरी सब हेल्थ सेंटर. सो वेन आर वी गोइंग टू डू? एक आटीन अनएम्प्लॉयमेंट वाडवता, एक आटीन तुमकां वेकेन्सी जाय तुमकां नाय. सो परिस्थिती अशी दिसता की हेमकां न्ही डबल इंजीन म्हणून फायदो ना, हेंको इंजिनू ना. हे मागच्या रोया बोटा हातीन हें कोताय तेश करून ताणटाय दिसताय.